हे मोदी आणि भाजपा सरकारची ताकद आसा ताजें हें फळ आसा. राष्ट्रगानाचो अपमान कोण करूंकूच शकना. ताका कायद्यान ताका संरक्षणय बीन आसा, कायदो जाल्लो आसा. आणि कायद्याच्या हातून भितर जेन्ना एकदां कायदो पारीत जाता कायद्या फुडें सगळे सगळे समान आसा. त्या वेळाचेर म्हाका आवडना म्हणून किंवा म्हाका आवडटा म्हणूनच ते जाय नाका हाजेर कोणाचें बंधन आसूंक शकना. जेन्ना कसलीय गोष्ट कायद्यान परावर्तीत जाता ती तातूंत बंधनकारक जेन्ना आसता तिजो मान दिवपाक जाय. माननीय नरेंद्र मोदीजी हांणी केल्ले प्रयत्न राष्ट्रगिताचो 150 वर्साचो पूर्ण काळ आणि 150 वर्सां भितर ह्या गिताक लागून ह्या दोन शब्दाक लागूनच जी देश स्वाभिमानाची स्वाभिमानाचो उजळ सगळ्यांच्या क्रांतिकारकांच्या आंगान भरलो आणि जे देशा खातीर पेटून उठले हे दोनूच शब्द आशिल्ले जी तांकां उर्जा दिताली. वंदे मातरम ह्या नाऱ्यानच सगळे देशसेवेसाठी अर्पीत जाल्ले आसात. सगळ्यांनी आपले त्याग केल्लो आसा, बलिदान दिल्लें आसा. त्या वंदे मातरमाक 150 वर्सांची परवड गेली. त्या 150 वर्साच्या परवडीन भितर आज काँग्रेसीन जी केल्ली तिका जर सुटका जर कोणी जर करून दिल्ली आसा जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सरकार आणि माननीय नरेंद्र मोदीजी आणि सहकाऱ्यांनी हाका एक कायदेशीर स्वरूप दिल्लें आसा जे सगळ्यांक आतां मान्य आसा. काँग्रेस तुमचेर एलिगेशन करता तुम्ही RSS आणि बीजेपी मेळोन वंदे मातरमाचेर एक प्रोपोगंडा करता म्हणटा ते. शेवटी तांकां तेंच उलोवपाक पडटलें न्ही जे जे आमी करतात ते प्रोपोगंडा म्हणून. अरे देशा खातीर जे अभिप्रेत आसा आणि जाय तीच गोष्ट जर केल्ली आसा. 370चे कलम जर काडपाक जाय जे आमचे एकसंघता दाखोवपाक जाय. एका राष्ट्रां भितर दोन राष्ट्र आसूंक शकत ना. जे आमचे डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे जे स्वप्न आशिल्लें ते स्वप्न सत्यात उतरलेलें आसा. काश्मीर वेगळो आणि भारत वेगळो जावंकूच शकना. आयज त्या जाग्याचेर हाजे पयलीं केन्ना तरी वचपाक पासपोर्ट लागतालो. आमचो भाग आसूं भिरांकूळ वातावरण आशिल्लें त्या जाग्याचेर सगळी चेंज जर कोणें जर करून दाखयली ती नरेंद्र मोदीची आनी भाजपा सरकारान. आणि म्हणून 370 काडपाचें आसा. 150 वर्साच्या बंधनांतल्या झोंकडांतल्यान जे बंदी दवरिल्ले ते वंदे मातरमाचें गीत आसत किंवा बाकीचे काही गजाली आसतल्यो ह्यो आमच्या राष्ट्राचो अभिमान आसा. आणि ज्यो ज्यो आमचो अभिमान आसा आणि ज्यो ज्यो आमी केल्ल्यो आसा त्या हांच्या पोटान दुखता. आणि म्हणटकीर तांकां ते एलिगेशन करपाची संवय आसा जी ते मुळात ते करीत आयिल्ले आसा.